पवित्र सभेंत येता आसतना हो संप्रदाय सादारण 700 वर्सां जावन आयिल्लो आसा. चरित्रेची पानां उक्ती करता आसतना आमकां असलो विवर मेळटा 1290 आनी 9 इसवेंत. 1299 इसवेंत रोमाक युरोपांत जायते भावार्थी आयिल्ले यात्रीक जावन आनी रोमाक येवचें म्हळ्यार तो व्हडच्या काळार पांय वाटेन हेजें आशिल्लें आनीक सडी जावन येवचें म्हळ्यार थंयसर आपोस्तलांच्या फोंडांचेर मागणें करच्याक सा पावलू सा पेद्रू तांचे फोंड आसात तांच्या फोंडाचेर बाजिलिका बांदलेल्यो आसात थंयसर येवन मागणें करचें आनी आशिर्वाद जोडचो तसलो एक तसलें चिंताप तांचे लागीं आशिल्लें. आनी असलें चिंताप पळयता आसतना 1290 आनी 9 इसवेंत जायते यात्रीक त्या वर्सा आयिल्ले. विशेश जावन नातालाच्या फेस्ताच्या वेळार वर्स अखेर जाता आसतना जायते यात्रीक आयिल्ले आनीक ह्या विशयांत सोदना केली विचार केलो कित्या खातीर यात्रीक अशा इतल्या चड मापान आयिल्ले. समट आनी सावाला मोगाचनो समर्थ आनी सावला कार्यक्रमात तुमकां समेस्तांकी स्वागत. नोव्हेंबराच्या 26 तारखेर नोव्हेंबर 26 जेजुरायाच्या फेस्ता दिसा आमच्या दियेसीजंत आनी हांव चिंता हेर सगळ्यांनी फिरगजांनी क्रिस्त जयंती 2025 क्रिस्त जयंती 2025 हाचे ल्हानच्यान उक्तावण केलें सगळ्यांनी. तुमी माध्यमांनी वाचून आसूं पुरो या पळोवन आसूं पुरो. ह्या जुबलवा विशीं जाणा जावच्या खातीर आयचो हो संवाद. आमच्या दियेसीजंत प्रिस सेनेट ह्या जाकांची सेनेट सभा ह्या सभेक मानादीक दोतोर राजेश रोजारियो हांणी येवन आमकां ह्या जुबलवा विशयांत बरें विवरण दिलें आनी तो म्हाका बगलें हें विवरण सगळ्यांक पावल्यार मस्त बरें म्हणून. ह्या जुबलेबाची सुरवात आनी त्या मागीर कितें मुखार येता हें सगळें आमकां कळल्यार निजाकी अर्थ बरी जाता. देखून हांवें बाप रोजारियो हांकां विचारले वेळार खुशेन ते ओप्पले आनी आज आमचे संगी आसात. तुमच्या सर्वांच्या नांवान मानादीक दोतोर बाप राजेश रोजारियो हांकां हांव स्वागत म्हणटा. देव बरें करूं. वेलकम फादर. थँक्यू. पयल्यान पयलें आमी पोरू ह्या जुबलेवाच्या ल्हानच्यान सगळ्यांनी उक्तावण केलें. क्रिस्त जयंती 2025 2025 एका मनशाच्या जिणेंत थोडे हंत असतात. 25 वर्सां 50 वर्सां 60 70 आनी 65 आसतात. 100 वर्सां अप्रूपशे. पूण क्रिस्त सदांच आसा. आमी 2000 वर्सां व्हडलो जुबले आचरण केल्लो. 25 वर्सां पयलीं. 25 वर्सां पयलीं. आतां 25 वर्सां म्हळ्यार 2000 जाल्या उपरांत आतां आनी 25 वर्सां आतां सद्याक एक ल्हानशी अवधी म्हळ्यार जेजू सदांच आसा म्हणटा आसतना 1000 2000 लेख करचे व्हडणे. पूण 25 वर्सां बारी ल्हान दिसनात की जेजूक आमी आचरण करची. सारकें. एक सवाल उदेता जुबल्यो कित्या खातीर आमी करता आनीक परचे फॉर्मुले बरी एक जुबल्यो आचरण जाला 2000 वर्सांचो आनी तो जुबल्यो आमी वर्त्या 10 जनाचरण केल्लो. कित्याक म्हळ्यार 2 सहस्रमान संपले 3ऱ्या सहस्रमानाक आमी पावता म्हणटा आसतना एक व्हडली तयारी केल्ली आनीक आचरणय वर्तें केल्लें आनी 1 वर्सभर जायती चटवटके चलिल्ल्यो. देखून सवाल उदेता आतां खंयचो आनी एक जुबले आयलो कोण असो जावंक पुरो म्हणून. सारकें. पण हांगासर सवाल आमच्या संप्रदाया प्रमाणे जुबले 25 वर्सांक एक फावटी आमी आचरण करचो. चरित्र उपरांत आमी पळोवया. 25 वर्सांक एक फावटी पवित्र सभेचो जुबल्यो हो आनी पवित्र सभेंत आचरण करचो. देखून एका व्यक्तीचो न्ही एका संस्थाचोय न्ही. चडावत जुबल्यो आचरण करतना मनशाच्या जिणेंत घडिल्ले महिला फातर देखून ह्या संस्थांत घडिल्ले 25 50 100 वर्सां या 85 वर्सां अशें म्हणून. पूण हे खंयचेय न्ही बदलाक पवित्र सभेंतल्यान घडीत आनी पवित्र सभेच्या सकड भावार्थ्यांक लागू जावचें घडीत. देखून जुबल्यो 20-25 ह्या 2025 जुबल्यो म्हणटा आसतना 3 घडीत हांगासर
विशेष अनुमती काडटा हां हो जेजू क्रिस्ताचो संभ्रम कित्याक जेजू मनीस जाल्लें घडीत आमी नियाळचो आनी आचरण करचें घडीत दुसरें पवित्र सभेचो संभ्रम देखून एका व्यक्तीचो न्हय सगळे पवित्र सभेचो कित्याक जेजू आयलो सगळ्या संवसारा खातीर आनी पवित्र सभेन ताचे प्रत्येक हजारपण आसा आनी ते विशेष रितीन भोगचे खातीर पवित्र सभेचो संभ्रम तशेंच हो भावार्थाचो संभ्रम म्हणजे आमी भावार्थ इतल्या शेकड्यांनी आनी सहस्रमानांनी जियेल्या आनी तो जिवाळ दवरला आनी आमी सडीत जावन विस्तारला तशें म्हणटा आसतना हो भावार्थाचो संभ्रम देखून जुबल्यो 20-25 हे आमच्या मोतीक येता आसतना ही 3 गडितां ह्या 3 विशय विशेशसान आमच्या मोतींत आसात ओके नेक्स्ट तुम्ही आता सांगितल्या प्रमाणे आता हे जुबले आचरण करची हे रिवाज ही पवित्र सभेंत आदी आसली की या आमकां कळीत आसच्या प्रमाणे 2000 असो जुबले 2000 तो कळीत आसा ताच्या आदी कितें जालें म्हण तितलें कळीत ना थोडे वर्सां पाप साहेबान घोशण केल्ली मोरयेचें वरस आनी कुर्साचें वरस आसलें पुरा जुबले 2000 असो कळीत आसलो देखून ह्या पवित्र सभेंत आदी असले जुबले आसले की ह्या आतांत आरंभ जाल्यात हे एक बरें सवाल आमी हाचे विशयां सडीत जाणा जाल्यार बरें पयलें जावन जुबलेवाची चिंता पवित्र पुस्तकांत येवचें ओके लेविताच्या पुस्तकांत जुबल्या विशयां सांगिल्लें आसा म्हणजे जुदेवांक हर एका 7 वर्सां पावटी साब्बाताचें वरस येतालें आनी ती 7 वर्सां 7 पावटी जाता आसतना 40 आनी 9 वर्सां संपतात देखून 40 आनी 9 वर्सां संपता आसतना म्हणजे 50वें वरस येता आसतना ते 50वें वरस तांकां भाग्यवंत वरस या पवित्र वरस देखून ते जुबलेवाचें वरस म्हणून आचरण करूंक तांकां लेविताच्या पुस्तकांत छापोवन दिल्लें आनी ताचे उपरांत जुदेवांक तांचे रिवाजी आशिल्ल्यो हो हे जुबलेवाचे वरस आचरण करचे तांच्यो रिवाजी ते पाळटाले पण पवित्र सभेंत येता आसतना हो संप्रदाय सादारण 700 वर्सां जावन आयिल्लो आसा चरित्रेची पानां उक्ती करता आसतना आमकां असलो विवर मेळटा 1290 आनी 9 इस्वेंत 1299 इस्वेंत रोमाक युरोपांत हांव जायते भावार्थी आयिल्ले यात्रीक जावन आनी रोमाक येवचें म्हळ्यार तो व्हडच्या काळार पांय वाटेन हेजें आशिल्लें आनीक सडीज जावन येवचें म्हळ्यार थंयसर आपोस्तलांच्या फोंडांचेर मागणें करच्याक सा पावलू सा पेद्रू तांचे फोंड आसात तांच्या फोंडाचेर बाजिलिका बांदलेल्यो आसात थंयसर येवन मागणें करचें आनी आशिर्वाद जोडचो तसलें चिंता तांचे लागीं आशिल्लें आनी असलें चिंता पळयता आसतना 1290 आनी 9 इस्वेंत जायते यात्रीक त्या वर्सा आयिल्ले विशेश जावन नातालाच्या फेस्ताच्या वेळार वरस अखेर जाता आसतना जायते यात्रीक आयिल्ले आनीक ह्या विशयांत सोदना केली विचार केलो कित्या खातीर यात्रीक अशा इतल्या चड मापान आयिल्ले आनी लोकां लागीं विचारता आसतना एक चिंता तांकां कळोवन आयिल्लें बाबसाहेब बोनिफास 8वो तो व्हडलो आनी ताका आनी तांकां हेरांक कळोवन आयिल्लें चिंता म्हळ्यार लोकां थंय जायते बेजारायची चिंता आशिल्लें आनी त्या काळार आमकां कळीत आसा झुजां चड आशिल्लीं राय आशिल्ले राया मदें दुस्मानकाय आशिल्ली तवळ तवळ झुजां जातालीं त्या पावंड्यांतल्याक प्राकृतीक विकोप आशिल्ले आनी झुजां पिडा हे सर चडटा आसतना लोकां मदें कश्ट जायते आशिल्ले देखून एक चिंता आपोस्तलांच्या फोंडाचेर वचून मागणें करचें आनी देवाची आशिर्वादां जोडची आपोस्तलांची विनवणी मागची तसले एक चिंता भावार्थ लोकां थंय उदेवन आयिल्लो त्या भावार्थाक लागून ही चिंता पवित्र सभेक कळिल्ल्या वेळार बाबसाहेब बोनिफास 8व्यान फुडल्या वरास जुबलेवाचें वरास म्हणून परगट केलें आनी हें जुबलेवाचें वरास 1300वें वरास आनी ह्या वर्सा साहित्यांनी खंयसर पुंछ येता आसा थंयसर वचून मागणें करूंक बॉक्सांनी दिवंक आनी बॉक्सांनी घेवंक अशें एक नवीकरण जावच्याक भावार्थांत नवेपण उदेवच्याक तें एक वरास आमी दवरया म्हणलें एक चिंताप दिवन जुबलेवाचें वरास परगट केलें आनी ताचे उपरांत आनी एक चिंताप दिलें हर एका 100 वर्सांक पावटी एक जुबलेवाचें वरास आचरण करचें देखून 100 वर्सांक एक पावटी जुबलेवाचें वरास आचरण करया म्हणलें चिंताप तो व्हड आयिल्लें आनी तो तें एक चालतेर आशिल्लें पूण
50 वर्सां पाशार जाता आसतना लोकांन जावन विचारलें आमकां एक जुबल्यावाचें वरास गरज म्हणजे आत्मीक नवेपणा खातीर असले एक अवकाश गरजेचो म्हणलो एक चिंताप लोकांतावनूच पापसाहेबाक विनवणी गेल्ल्या वेळार पापसाहेबान तवळच्या पापसाहेबान 1350 वरास जुबल्यावाचें वरास म्हणून परगटलें. ओके. ताचे उपरांत परत आनी एक चिंतापू लोकांतावन ह्या पवित्र सभेच्या विविध मनशांतावन उदेवन आयिल्ले 30 आनी 3 वर्सांक एक फावटी जुबलेव आचरण केल्या बरो कित्याक जेजू 30 आनी 3 वर्सां जियेल्लो आनीक 30 आनी 3 वर्सां एक फावटी म्हणजे जेजूच्या कश्टां मरणां जिवंतपणाचो नियाळ करच्याक एक अवकाश केल्या बरो म्हणलें चिंताप आयिल्लें. असले विविध रितीचे चिंताप वेळा वेळाक बदलून आयिल्ले आनी हे चिंताप फुडल्या 100 वर्सांनी एक स्थापन जावंक पावता स्टेबल जाता थंयसर. देखून 1470 इस्वेंत 1470 इस्वेंत पापसाहेब पाऊल दुसऱ्यान पापसाहेब पाऊल दुसऱ्यान एक डिक्री दिली आनी त्या डिक्रे प्रमाणे पापसाहेबान सांगलें हर एका 25 वर्सांक एक फावटी पवित्र सभेन जुबलेव आचरण करचो. देखून तो एका व्यक्तीचोय न्ही या संस्थाचो न्ही पूण जेजू क्रिस्त मनीस जाल्लें तें घडीत नियाळच्याक आनी त्या घडीता मारिफात आमचें ती नवें जापून जावच्याक एक जुबलेवाचें वरास आचरण करचें म्हणून एक डिक्री दिली आनी ताणें त्याच वर्सा मुखल्या 5 वर्सां उपरांतल्या वरास 1475 वरास जुबलेवाचें वरास म्हणून परगट केलें. त्या उपरांत 25 वर्सांक एक फावटी जुबलेव आचरण करचो संप्रदाय आसा. आतां आमकां जुबलेव 2000 आचरण केल्लो उगडास आसा पूण ताच्या पयलीं जुबलेव जाल्ले आसात. 1970 आनी 5 इस्वेंत पापसाहेब पाऊल 6व्यान जुबलेवाचें वरास आचरण केल्लें आनी 1950 वरास जुबलेवाचें वरास जावन आचरण केल्लें. देखून तें जुबलेवाचें वरास पूण जुबलेवाच्या वर्साक आनी एक नांवूय आसा भाग्यवंत वरास म्हणून होली इयर. भाग्यवंत वरास कित्याक म्हळ्यार ते जुबलेवा खातीर मात्र न्ही पूण भाग्यवंतपण आपणावच्याक कुरपा जोडच्याक आत्मीक नवेपण जोडच्याक एक अवकाश. देखून केवळ जुबलेव मात्र म्हणचे न्ही थोड्या फावटी हाका भाग्यवंत वरास म्हणून सांगलेलें आसा. तशें हे निरंतर चलत आयल्यात. वय फाटल्या 700 वर्सांत हांव न्हू संप्रदाय चलोवन आयला. ओके. आतां पोर आयतारा गेलत्या हे ल्हानच्यान उक्तें केलें म्हण जाल्यार बरवर्साची यात्रिका म्हूण सांगून तांतूय मदें पिंतूर घालना ल्हानच्यान उक्तें केलें. ह्या ल्हानच्यान थोडे संगती आसात ते म्हळ्यार अशें पळयता आसतना कालेंगी म्हूण कळना तांतूं बरयलें पळयतना वाचल्यार मात कळत तांतूं एक दोनी बरी दिसता मागीर थोडी मनशां आसात एक कुरीस वयर आसा लंगर अशें बरें आसा तांतूं विंगड विंगड संगती आसात. हाका कांय अर्थ आसा ह्या ल्हानच्यानाक? खंडी जावन ते ल्हानच्यान खर्चाक जायते चिंता वाटयलां. देखून ते ल्हान जुबलेवाच्या वर्साक कसलें ल्हानच्यान या कसलो गुर्त वापरयेत म्हणून आमच्या आर्टिस्टा लागीं कलाकारा लागीं विचारलेल्या वेळार हे एक ल्हानच्यान एका कलाकारान दिल्लें तें विंचून काडलां. जायते थंयसर ल्हानच्यान दिल्लीं तांचे पैकी हे एक ल्हानच्यान विंचून काडलां आनी ताका अर्थ आसा. पयले जावन तांतूं बरयले शब्द इंग्लिशान जाल्यार पिलग्रिम्स ऑफ होप जुबलेव 2025 बरवर्साची यात्रिका म्हणून शब्द आसात. देखून ते आमी सक्कड यात्रिका हांव एकलो न्ही आमी पवित्र सभेंत आसची आमी सक्कड यात्रिका देखून पिलग्रिम्स ऑफ होप आनी आमचे यात्रीक पळयन खंयच्या एका इगर्जेक या पुणशेताक न्ही पूण सर्गींच्या राजाक देखून सर्गींच्या राजा कुशीन आमचे यात्रीक पयन जाल्ले वरवीं बरवर्साची यात्रिका. आनी हे चिंताप वातिकान दुसऱ्या महासभेन आमकां पवित्र सभे विशयान दिल्ल्या दस्तावेजान दिला. पिलग्रीम चर्च या यात्रीक पवित्र सभा म्हणले चिंताप वातिकान दुसऱ्या महासभेन दिल्लें आसा. तीन तावनूच हें चिंताप काडलां आनी हांगासर जुबले वर्साक ते एक आमचें ध्येय वाक्य म्हणून घेतलां. आनी हें ध्येय वाक्य अर्था बरयता कित्याक आमी सकयल यात्रीक आमी पयनार आसाव आनी एका
भरवशान मुखार वयचे देखून निराशेन आसतो लोक न्हय. ओके. आमच्या संवसारार आजकाल कश्ट जायते आसा, समाजसेवी विंगड आनीक झूज हें सगळें आयकूंक मेळटा. पूण ह्या सगळ्या मदीं आमी भावार्थी जावन आमचे मदें भरवोसो आसा. देखून भरवोसो घेवन आमी मुखार वयचे यात्रेक. देखून ताचे सांगात आमचो संकेत खंयचो? संकेत खुरीस. देखून खुर्साक घेवन खुर्साक आरावन धरून आमी फुडें वयचे. देखून त्या पिंतुरांत 4 व्यक्तींची रुपणी आसात. 4 जाण येवन खुर्साक पोटलून धरतात तसलें एक पिंतूर आसा. म्हणजे संवसाराच्या 4 पंथांत हांव संवसाराच्या 4 पंथांत हांव मनीस येता आनी खुर्साक पोटलून धरता आनी खुर्साक धरून फुडें वयता. हय. आनी ते फुडें वयचे उदकांतल्यान. देखून लारां आसात थंयसर. लारां देखून आमी पवित्र सभा म्हणल्यार ह्या संवसार म्हणल्यार दर्यांत पयन करता आनी खुरीस म्हणल्यार त्या आमच्या जैताच्या संकेताक धरून फुडें वयता हांव. देखून हो खुरीस पुरोवंक ना. ओके. धरणीर पुरवलो न्हय तो. बदलाक ताका थंयसर एक लांछन आसा काय ते म्हणटा अँकर. लंगर आसा. अँकर आसा. लंगर आसा. म्हणजे दर्यांत फुडें वयचे संकेत. देखून खुर्साक आमी वेंगून धरून फुडें वयता. तसलें एक चिंताप हांगासर दिला. ओके. ओके. आतां जुबलेव 2025 म्हणजे आणखी 2 वर्सां आसात. वय. आतां इतले बेगीन कित्याक आतां हें उक्तावण? आमकां खालें आसा आतां पूण ह्या तयाराई मस्त आसा घेका. या देखून थोडे फावटी एक इल्लेशें कन्फ्युजन उपजल्लें आसा. थोड्यांनी जुबलेवाचें लांछन उक्तें केलें म्हळ्यार जुबलेवाचें वरास उक्तें केलें म्हणून एक चिंताप थंय हांगा दिल्लें आसा. जुबलेवाची तयाराय विंगड जुबले विंगड 2 संगती आसा. जुबलेवाचें वरास 2025 2025 वरास जुबलेवाचें वरास. पूण आमी आतां 2023 वर्साच्या अकरेक आसा. देखून पाप साहेबान जुबले विशयांत उलयता आसतना एक चिंताप दिल्लें. जुबलेव केवळ आचरण केल्यार पावना. जुबलेव म्हणून एक आमी एक मिसां केल्यार मात्र पावना. बदला या आमी भाग्यवंशांची भेट केल्यार मात्र पावना. ताका भावार्थांत आमी एक तयाराय करची आनी भावार्थांत वाडची. त्यो दोनूय संगती गरजेचे म्हणलें एक चिंता पापसाहेब फ्रांसिसान आमकां दिला. देखून जुबलेव आचरण करच्या पयलें आमी इल्ली तयाराय करया. देखून तयारायचे वरास आमकां दिला. देखून पोरू नोव्हेंबराच्या 26 तारीखेर आमी लांछन उक्तें केलें. म्हणजे जुबलेव वर्साक तयाराय आमी आराम केली. देखून लांछन आनी तशेंच जुबलेवाचें वर्साचें मागणें म्हणून आमी आराम केलें. आमी तयाराय सुरू केली. आतां तयाराय कसली म्हणलें एक सवाल उदेता. कित्या खातीर कसली तयाराय? पाप साहेबान आमकां 2 संगती दिल्यात तयाराय खातीर. एक भावार्थाचे संगतींत वाडचें. दुसरें मागण्यांत आमी घट जावचें. 2 संगती. देखून एक गजाल भावार्थाच्या संगतींत आमची जाणवाय आनीक इल्ली वाडोवची. आनीक इल्ली वाडायचें जाल्यार ताका कितें म्हणी एक मार्गदर्शन जायचें. देखून पाप साहेब फ्रांसिसान आमकां दिल्लें मार्गदर्शन अशें. वातिकन दुसरे महासभेन 4 दस्तावेजां दिल्यात. महासभेन आमकां 16 दिल्यात. ताचे पैकी 4 संविधान आसात. पवित्र सभे विशयांत आनी देवाच्या उतरा विशयांत विवरण दिवची 4 संविधान आसात. कॉन्स्टिट्युशन्स म्हणटा ताका लाते भाशेन देई वेर्बुम ह्या देवाचे उतराचें संविधान. आनी तशें साक्रो सांक्तुम कन्चिलियम म्हणजे देवस्तुतेचें संविधान. लुमेन जेन्सियम म्हणजे पवित्र सभे विशयांत संविधान. आनी 4थें गावदीम एस्पेट्स म्हणजे आधुनीक संवसारांत पवित्र सभा आनी हे विशयांतलें संविधान. देखून 4 हे प्रमुख दस्तावेजां. आनी ही प्रमुख दस्तावेजां पवित्र सभेचें जिवीत कितें म्हूण कळीत करता. देवाचें उतर, लितुर्जी, पवित्र सभेचें जिवीत आनी संवसारांत पवित्र सभेन ह्या भावार्थी आनी जियोवची रीत. ह्यो 4 संगती आमकां गरजेच्यो. तशें जाल्यार कितें वातिकन दुसरे महासभेन आमकां शिकयलां तें आमी गुंडायेन समजल्यार तेन्ना आमचो भावार्थ आनी ही घट जाता. जुबलेव आचरण करता आसतना आमचो भावार्थांत आमकां चड जाणवाय मेळटा म्हणून चिंता पाप साहेबान दिला. देखून ह्या तयाराच्या वर्सा आमकां दिल्लें काम एक ही 4 संविधानां आमी शिकची.
देखून विविध ताका त्या खातीर पुस्तकांय तयार केल्लीं आसात आनी त्या विशयी खातीर शिकोवणी तयार केल्ली आसा देखून ह्या फुडल्या एका वर्सांत ह्या 4 संविधाना विशयांत विविध हंतांनी जाणवाय जोडल्यार बरें आतां थोड्यांक हाचे विशयांत जाणवाय आसा देवशास्त्राच्या क्लासीनी शिकतात थोड्यांनी वाचून त्या विशयांत जाणवाय जोडली आसा पूण आमी सगळी भावार्थी समुदाय जावन विविध पंगडांनी विविध हंतांनी ह्याचे विशयांत सडीत जाणवाय जोडली जाल्यार खंडीत जावन आमकां भावार्थांत जाणवाय जोडच्याक साध्य जाता ओके आतां वो जुबलेवो आचरण करच्या 2 वर्सांची तयारी दवरल्या आनी सांगात ताचे उद्देश आसा आसतलो आतां ह्या जुबलेवाच्या उपरांत कितें जाय म्हूण सांगून पाप साहेबाच्या मतींत घोशण करता आसतना कांय आसा की हाजे फलितांश रिजल्ट कशें आसाचे म्हणलें कांय न्ही पाप साहेबाच्या मतींत ह्या पवित्र सभेच्या अंतकालांत म्हळ्यार चिंतपांत कांय आसा की खंडीत जावन आसा जुबलेव आचरण करचें म्हळ्यार एक जुबलेव केलो ताचे उपरांत एक व्हडलें घडीत घडलें मागीर सगळें आखेर जालें म्हणलें चिंताप न्हय जुबलेव ह्या भाग्यवंत वरास म्हणटा आसतना विशेशान कुरपा जोडचो वेळ देखून ती कुरपा आमचे ती जिवाळ जावचें गरजेचें त्या खातीरच वातिकानाच्या हंतार उलोवचें जाल्यार ताका एक डिकास्ट्री म्हणूनच आसा आर्चबिस्प फिजिकेल्ला ह्या जुबलेव आचरणाच्या समितीचो अध्यक्ष आनी पाप साहेबान ताका येदोळूच निर्देशन दिल्लें आसा आनी कशें हें करियेत म्हणल्या विशयांत विशेश जावन ह्या जुबलेवाच्या वर्सांत आमकां सांगच्यो ह्या आमकां सांगून दिल्ल्यो गजाली असल्यो प्रत्येक जावन आमच्या दुस्माना लागीं आमी राजी जावचें आमचे ते दुस्मान आसात या आमकां आनी एकला ती मानास्ताप आसा तो मानास्ताप सारको करून घेवचो अशें म्हणटाच बॉक्सांनी दिवचें आनी बॉक्सांनी जोडचें आनी आमी कुरपेंत वाडचें देखून असले एक बदलावन आमचे थंय येता आसतना माया मोग चडटा आमचे भोंवती आशिल्लें तें वातावरण समाधानाचें जाता बरें जाता देखून नव्यान आमचें जिवीत आराम करच्याक आमकां एक अवकाश मेळटा देखून जुबलेव म्हणटा आसतना केवल एक आचरण मात्र न्हय बदलाक जिणयेचें बदलावण देखून जिणयेची बदलावण भावार्थाचें दिश्टेन करता आसतना आमचें थंय नवेपण उदेता आनी नवें क्रिस्ती जिवीत जियोवच्याक आमकां साध्य जाता देखून तो उद्देश प्रमुख उद्देश जावन जुबलेव वर्साक आमकां दिला ओके ओके निमाणे सवाल पाता इल्ले सविस्तर रीतीन विचारता हांव म्हळ्यार आतां हो जुबलेव जेजू क्रिस्ता खातीर जुबलेवगी या आमच्या खातीर भावार्थ्यां खातीर जुबलेवगी म्हणून एक वडोल सुरवेर तुमी सांगता आसतना अशें म्हळ्यार जुबलेव म्हळ्यार क्रिस्ताचो संभ्रम मागीर संभ्रम पवित्र सभेचो आनी भावार्थाचो म्हणून आतां इल्ले स्पश्टते खातीर विचारचें आतां क्रिस्त जयंती 2000 म्हणटा आसतना तो जेजूचो जुबलेव तो ते दाडा जल्मोन आयिल्ल्याचो संभ्रम तो आतां आमी पवित्र सभा म्हणटा आसतना सोम्या जेजूच्या जल्मा उपरांत सादारण 30 या 33 वर्सां उपरांत पवित्र सभा स्थापन जाली म्हळ्यार तितलीं वर्सां उपरांत जाली तशें म्हणटा आसतना क्रिस्ताचो जुबलेव आनी पवित्र सभेचो जुबलेव एकच गी विंगड की म्हणून आनी एक हें काल म्हण हांवें विचारलें आतां जुबलेव क्रिस्ताचो गी या आमच्या खातीर गी म्हणून कोणा खातीर गी म्हणून या ते एक गरजेची चिंता आनी त्या विशयान जाणा जावचें गरजेचें म्हूण चिंता हांव कित्याक म्हळ्यार जुबलेव आनी एकल्या खातीर केलो जाल्यार कितलो फायदो जाता आनी एकल्याच्या जुबलेवाक आमी भाग घेतले बरी जाता देखूनच जुबलेव म्हणलें चिंताप येता आसतना जुबलेव पवित्र सभेचो म्हणलें चिंता आतां पयल्या तुमी सांगलेल्या विशयाच्या पयल्या वांट्याक वेचें जाल्यार जेजू जल्माल्लो जेजूचें मरण जिवंतपण आनी पवित्र सभेचें उगम तशें म्हणटा आसतना हो क्रिस्ताचो जुबलेव गी एका रितीन सांगचें जाल्यार वय पूण जेजूचो म्हूण न्हय पूण जेजू संवसार आयिल्ल्या घडीताचो जुबलेव म्हळ्यार एका व्यक्तीचो न्हय पूण एका घडीताचो ते घडी जेजू संवसार आयिल्ल्या घडीत वर्तें घडीत तातूंत केवल हे मात्र गरजेचें तें मात्र गरजेचें म्हणून आमकां विंचून काडूंक जायना जेजू संवसार आयलो जल्मोन आयलो मेलो
जीवन जालो सर्गार सोडलो ही सगळी चारही घडीत आमी सांगात घेवचे पडटात देखून ह्या विशयान म्हणटा आसतना आमी इंग्लिशांत असले चिंता सांगता क्रायस्ट इव्हेंट म्हणटा क्रायस्ट इव्हेंट जेजू क्रिस्ताचें घडीत म्हणजे ते केवळ एका व्यक्तीक संबंध जाल्ले न्ही पूण तो संवसार आयिल्लो आनी ताचे तावन जाल्ले ते नवे पोवन आनी बदलावन ते सगळे एक घडीत ते आनी त्या घडीताचे नियाळ करचो आनी त्या घडीताचो संभ्रम चलोवचो देखून तो जेजू क्रिस्त मनीस जाल्ल्या घडीताचो संभ्रम तो आणि वो आमच्या खातीर तो आमचे खातीर देखून तो पवित्र सभेचो संभ्रम देखून आमचे खातीर आसो तो देखून आनी एकल्याच्या जुबलेवाक वचून आमी थंयसर तांकां जेले घालून तांकां ती ताळयो पेटोवन पाटी आयिल्ले बरें न्ही हो आमच्या जिविता लागू जावचो देखून आमच्या जिविताचे बदलावण्याची गरज आसा देखून जुबले मात्र आचरण केल्या पावना पूण हांव कशें जियेता आनी कशें जियेला आनी कशें मुखार कशें आमी जियेचे त्या विशयांत एक चिंता आमी आटयचें पडटा नाजाल्यार जुबले आचरणान कांयच अर्थ ना या तो जुबले आचरण भायल्या आचरण असो जावंक पावता देखूनच तीन संगती स्पश्ट रितीन सांगल्यात हो जेजू क्रिस्ताचो संभ्रम पवित्र सभेचो संभ्रम कित्याक म्हळ्यार पवित्र सभेंत नवो जीव वाडचे खातीर आनी हो भावार्थाचो संभ्रम म्हणजे आमचे हर एकल्याचो आमचो भावार्थ आमी जिवाळकरान जियोवच्याक आसचो तो संभ्रम देखून ह्या संभ्रमाक पापसाहेब फ्रांसीस म्हणटा आमी मागण्याची तयारी गरज आसा देखून मुखलें वर्स 2020 26वें वर्स मागण्याचें वर्स जावन आमी आचरण करचें गरजेचें म्हणून पापसाहेब फ्रांसिसान आमकां सांगलां कित्याक मागण्याद्वारे आमी देवाच्या लागीं येता आसतना आमकां आमचेच जिणे विशयांत नियाळूंक चड अवकाश मेळटा आनी ताचे तावन आमचे ती बदलावण येताना पवित्र सभेकी बदलावण जाता म्हाका जाणो स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्ले घडीत आमी आनी 2 वर्सांनी संभ्रमतांव आनी ता देखून हो जुबलेव आनी आमकां भोव गरजेचे हे घडीत आनी तशेंच आमकां निजाकी भोव गरजेचें संभ्रम करचें कित्याक म्हणटा तोवळ आमी आमकांच उडास काडचें आमचे पासोत देवाचो पूत मनिसान ह्या संवसारांत आयिल्लें घडीत ते आमी तोवळ उडास काडल्यार आनी नियाळ केल्यार आमची आत्मीक जिणी बळ जातली आनी पवित्र सभाय वाडटली ह्या विशयांत आमकां भोव अपुर्बायेन हें ल्हानच्यान उक्तावण केलां पूण तांतू आसलो अर्थ आमकां सोडोवन सांगला तांतू कितें आटापून आसा गी म्हणून तुमच्या सर्वांच्या नांवान मानादीक दोतोर बाप राजेश रोजारियो हांकां देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू फादर थँक्यू तशेंच तुमकां ह्या विशयांत कांय सडीत समजणी म्हूण कांय विचारूंक आसा जाल्यार सभार संगती सांगले तुमी कंटी जावन ते विचार येता आनी व्हॉट्सॅपार तुमी ते विचार येत 9449821580 आनी ईमेल करचें तर onilds@gmail.com परत ते बोटी मेळटा पर्यंत तुमकां समेजता की देव बरें करूं समट आनी सावाला आमचो भावार्थ सुम्या चढई आमचो भावार्थ
ख्रिस्त भेटैताना सडै आमचो भावार खालत्या काळजान तुमसार जाता आसताना सडै आमचो भावार सस्वा खडा तितलो भावाडतासल्यान कडपा सारक्या भावाडतान वाडल्यार खऱ्या भावाडतान सदा मागल्यार मागलली मेळटली मुळा सोम्यान सोम्या सडै आमचो भावार सोम्या सडै आमचो भावार सोम्या सडै आमचो भावार सोम्या सडै आमचो भावार मुरी माईक उलो मारता आसताना सडै आमचो भावार सांता भक्तांची जिणी नियाळताना सडै आमचो भावार आराधन नवीन भक्तीन करता आसताना सडै आमचो भावार मागणी रसार करून पराताना सडै आमचो भावार सस्वा खडा तितलो भावाडतासल्यान कडपा सारक्या भावाडतान वाडल्यार खऱ्या भावाडतान सदा मागल्यार मागलली मेळटली मुळा सोम्यान सोम्या सडै आमचो भावार सोम्या सडै आमचो भावार सोम्या सडै आमचो भावार सोम्या सडै आमचो भावार समर्थ आणि सवाला हर एका आयतारा संजे 8 वरार तुमच्या डिवाइन वर्ड टीव्हीचेर कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर फेसबुक आणि यूट्यूब चॅनलाचेर राखून रावात तुमच्या सवालांक जापी आपणायात दुबाव पयस करा आणि ख्रिस्ती जिवीत ग्रेस्त करा.